मोगाच्या भाव बिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सलमन राय जर्जम शहरांत व्हडलें सुंदर देव मंदीर बांदता आनी देवाची आर्ग पेट याजका लेवितार लोकां सांगाता व्हडा वैभवान पुरसवार हाड ह्या देव मंदिरांत तो दवरता. ह्या संभ्रमा वरवीं लोकां थंय एकवट संतोश आनी नवो स्पिरीत उपजता. त्या दिसा जर्जमचें देवूळ लोकांचें धार्मीक केंद्र जावंक पावता आनी लोक हर एक वर्सा ह्या देवळांत येवन देवाक आराधन करतात आनी देवाक यज्ञ भेटयतात. वय आमी पौसबेंत आनी फिरगजेंत धार्मीक आचरण प्रभाव करयेन आमचे थंय असलोच स्पिरीत आनी शिवगूण आमी वाडोवन घेवंक जाय. फेस्तां परबो आमी आचरण करतना आमचे मदें भावार्थ एकवट आनी संतोश आनी नवो स्पिरीत आमचे थंय उपजूंक जाय. असले बरेचशे गूण फेस्त परबा आनी धार्मीक आचरण करून आमच्या जिवितांत वाडोवन घेवंक हें पयलें वचप आज आमकां प्रेरण जावन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू गांवांनी वेता हळ्ळ्यांनी वेता आनी थंय असल्या सर पिडेस्तांक बरें करता. लोक तांच्या घरांनी असल्या पिडेस्तां हांतरुणा समेत हाडटात. तशें आंग वस्त्र आपणें हात लावंक सोड म्हूण ताचे लागीं विनंती करतात आनी आपणले समेस्त बरे जातात. जेजू ह्या संवसारांत आयल्या देवाचें उतर आमकां प्रगट करच्याक आमची पिडाशिडा गूण करच्याक आनी आमची पातकां बगसून आमकां बरे नवे व्यक्ती करच्याक. जेचे आंग वस्त्र आपणेचें मात्र न्हय तशें पवित्र कुडरगत शिवचें भाग्य आमकां फावो आसा. त्या देखून आमचे आमी आयल्यार ताचें उतर आमी स्विकार केल्यार ताचें पवित्र कुडरगत आमी भक्तीन सेवल्यार जेजू असलेंच आश्चर्यां आमच्या जिवितांत करूंक शकता. त्या देखून जेसरचें आमी येवन ताचें उतर आमी आयकून घेवन भावार्थान ताचें पवित्र कुडरगत सेवन घेवन आमच्या जिवितांत कितें उणेंपण आसा तें आमी भरते करून घेवंक जाता. आमच्या तें असले पिडाशिडा जेजू गूण करता आनी आमकां बरे नवे व्यक्ती तो करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा. तशें आज आमी हळयाळचे देव प्रजा आमच्या फिरगेचें फेस्त मिलार मायेचें फेस्त आमी भक्तीन आचरण करना आसा. मरे मुखांतर देवान आमचेर वतल्या सर आशिर्वादा पासत आमी देवाक अर्गां दिवन आसा. मरे मायेच्या शेगुणांनी वाडया आनी क्रिस्ताक साक्षी जावन जियोवया म्हणलो विशय आज आमी नियाळूंक आसा. वय मरेचे वर्ते शेगूण आमच्या दोळे मुखार आमी हाडया. तेचो अखंड भावार्थ तिणें देवाचे दवरली पातळी तिचें सादेपण तिचें कालतेपण सेवेचो मनोभाव शेजारांतय तिचो मोग आनी हुस्को कश्टांत तिचें विशेश धैर्य हे मरेचे वर्ते शेगूण आमच्या जिवितांत आमी आसा करया आनी तिच्या शेगुणांनी वाडया. तशें मरे मायन सदांचे क्रिस्ता साक्षी जावन ती जियेली. जेजूच्या कुशव्यांत आयल्या दिसा थावन ताच्या कुर्साच्या मरण पर्यंत मरियेन जेजूचो मोग केलो ताका सांगात दिलो ताच्या मिसावा मांठेली जाली. ताच्या कुर्सा पदार्थ उबी रावन घेवन जेजूक तिणें वर्ते साक्ष दिली. जेजू सर्गा चडून गेले उपरांत सयत आपल्या आपोस्तलांक तिणें जेजूचो फाटला करून ताका साक्ष जावन जियोंक प्रेरण आनी प्रोत्साह दिलो. तर मरी माय आमकांय जेजूचो फाटलाव करूंक आमकां उलो दिता. त्या देखून मरी सांगाता आमी चमकुया तिच्या शेगुणांनी वाडया आनी मरी बरी क्रिस्ताक आमी साक्षी दिवया आनी क्रिस्ता साक्षी जावन जियोंक मरीच आमकां आदार दिता. असलो भरवसो आमी मरी माये थंय आमी दवरया. तुमकां सर्वांक मिलार मायेचें बरें फेस्तां मागता. विशेश करून म्हज्या फिरगजगारांक फेस्ताक आयिल्ल्या सर्वांक हांव बरें फेस्त मागता. मिलार माय सदां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपले आशिर्वाद वचून दी आनी तुमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत व्हडली व्हडली मिलाग्र करून दी म्हणून हांव मागतां.